Izaias chapter 17. दमास्का आणि इस्रायला आड. दमास्का विशीं बाकीत. पळयात, दमास्क आनीक शार कशें उच्चें ना. ताची जातोली निसणटणाची रास. लोक ताची नोगरां सारकींच सोडून वेतलो. हांची जातोलीं हिंडांक चोरवाचीं मैदानां. थंय ते रावतले आनी कोणूच तांकां धांवडावचो ना. एफ्रायमाचें कोट नाच जातलें, तशीच दमास्काची राजवटकी. इस्रायलकारांच्या वैभवाची जातोली तशीच जातोली आरामाच्या उरलोल्या जोम्याची गत. उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसा जाकोबाचें वैभव देंवतलें. मोठो आसलो तो जातलो बारीक. जशें lunvnnê उपरांत एक मोनीस urlolim konnsam kapun कोvoll korta, व जशें रेफायमाच्या falkeant lunvnnê उपरांत urlolim konnsam kaptat, तशेंच hanga-i जातोलें. फकत उरलेलीं कोणसां पूण जायतलीं, जशें जैतुनाचें झाड आलयतात तेन्ना जाता, तशेंच hanga-i जातोलें. 2 वा 3 जैतुनां उंचले खांदयेचेर उत्तात, आनी 4 वा 5 जैतुनां झाडाच्या दुसऱ्या खांद्यांचेर उलयता तो सर्वेस्पर, इस्रायलाचो देव. त्या दिसा मनशां आपल्या रचणारा वाटेन पोत्तोतलीं. तीं आपले दोळे इस्रायलाच्या पवित्र देवा थंय उबारतलीं. आपणेच बांदलोल्या वेदींशीं तीं पोत्तोचीं नात. आपल्याच बोटांनी घडलोल्या आशेरा देवीच्या खांब्यांचेर आनी धुंप्या वेदींचेर तीं दोळे घालची नात. इस्रायलाच्या पुतां धुवांचे वाटेर आसलोल्या आमोरकारांच्या आनी हिंवकारांच्या शारां नोगरांक घडलोलें तशेंच तो दीस पावतोच लोक तुजीं शारां नोगरां सोडून वेतलो. तांचें जातोलें एक ओसाड पडलोलें ओरोणें. कित्याक तुज्या तारुणाच्या देवाक तूं विसरलोय, आनी तुज्या बोळाच्या खोडपाक तुवें मनांत धरूंक नाय. कारण आदोनीस देवाच्या मानाक तूं भागो लायताय, आनी पोरक्या देवांक भेटयल्लीं झाडांचीं बियां रोयताय. ज्या दिसा तीं रोयताय त्याच दिसा तीं किल्लोशीं कोत्ताय. नवो सकाळ उजवाडलो तसो तुवें रोयिल्ल्या झाडांक फुलां जातात, पूण वायटाच्या आनी इलाज नासलोल्या दुखीच्या दिसा तुजी पिकावळ नाच जातली. आरे रे, वरिश्ठ फौजांचो गळबोळो, गरजतल्या दर्या सारको, गळबोळतल्या राष्ट्रांचो गळबोळो, गरजतल्या उदकांच्या लोटा सारको. गडगड्या उदकांच्या लोटा भाशेन राष्ट्रां गडगडटात. तो तांकां धमकायता आनी तीं पयस पयस पळून वेतात. दोंगरांचेर वाऱ्यान उपतल्या पोळा भाशेन वादोळां मुखार धुलीच्या भोंवऱ्या सारकीं तीं नाच जातात. सांज जातोच सगलोच आकांत सकाळ पावचे आदीं तीं नाच जातात. आमकां लुटल्यांत तांचें नशीब हें, आमकां नागयल्यांत तांचें निर्मण हें. देवाचें उतर हें.